आमच्या सगळ्यांचे म्हणणे आशिल्लें की मन की बात हो कार्यक्रम संबंध देशभर ज्या पद्दतीन जालो त्या पद्दतीन गोंया भितर सुद्दां मन की बात हो कार्यक्रम बऱ्या तरेन आमच्या गोंयांत केलो। गोंयांत एकूण एटेंडन्स 30,227 कार्यकर्त्यांनी वेगवेगळ्या मतदारसंघा भितर तो पळयलो आनी गोंयच्या 20 मतदारसंघा भितर 100% सगळ्या बुथांचेर तो केलो आनी बाकीचे जे मतदारसंघा भितर 1, 2, 3 कमी अशा पद्दतीन पण एकूण 1,722 बुथां पैकी 1,588 बुथां पर्यंत मन की बात हो प्रोग्राम आमच्या कार्यकर्त्यांनी त्या भागा भितर पळयलो। आमचे दोनूय जे म्युनिसिपालिटी जिखले त्या कारणान लागून आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या वतीन आम्ही अभिनंदन केले। आमचे मंत्री रवी बापनायक हे एग्रीकल्चर कॉलेजचे गॅदरिंग असल्या कारणान ते पावना आणि त्यामुळे ह्या दोघांचे हांगा सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या वतीन अभिनंदन केले। आमचे केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद भाऊ नायक यांच्यानी एकूण ह्या हाच्या संदर्भातले आपले उलोवप केले आणि फायनली आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी आजच्या ही जी आमची राज्य कार्यकारिणी आशिल्ली त्या कार्यकारिणीचो समारोप केलो आणि एकूण 30 मे ते 30 जून ह्या दरम्यान जे वेगवेगळे कार्यक्रम करतले त्याचे भितर मेजर 2-3 जे कार्यक्रम आसा त्याचे भितर 21 तारखेर 21 जून योगा डे आसा जे आमी ठरयल्लें आसा की सगळ्या मतदारसंघा भितर त्या कार्यक्रम जातलो आणि वेगवेगळी प्रदर्शनां जे केंद्र सरकारचे 9 वर्षाच्या कालावधीन जे कार्यक्रम केल्ले आसा त्याचे प्रदर्शनूय त्या मतदारसंघा भितर लागतलें। आमच्या पार्टीचे फाउंडर अध्यक्ष डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी जनसंघाचे पहिले अध्यक्ष त्यांचो बलिदान दिवस म्हणजे आमी 23 तारखेर जून दीस तो कार्यक्रम त्यांचो सगळ्या मतदारसंघा भितर तोय आमी कार्यक्रम करप अशें ठरयल्लें आसा। 25 जून त्या दीस आमी ब्लॅक डे म्हणजे एमर्जन्सी काँग्रेसीन जेन्ना लायली तो दीस आमी परत लोकांक अवेअर करतात नवीन जे कार्यकर्ते आसात नवीन लोक आसात तांकां त्या संदर्भातली माहिती मेळपाक जाय म्हणून त्या संदर्भातले आमचे पंतप्रधान स्वता उलयतले आणि ते संबंध देशभर आमचे कार्यकर्ते आयकतले। त्या दीस आमी मन की बात कार्यक्रम जो आसा तो एक कार्यक्रम 101 एपिसोड आसा ज्या तरेन 100वो कार्यक्रम केल्लो आसा एपिसोड तशा पद्दतीचोच सगळ्यांनी ह्या वेळार सुद्दां करप अशें आमी सगळ्यांनी ठरयल्लें आसा। आमी 1 म्हयनो जे कार्यक्रम करतले त्या 1 म्हयन्याच्या कार्यक्रमाक लागून आमी वेगवेगळ्यो समित्यो जाहीर केल्ल्यो आसा आणि ताका लागून त्या समितीचे आमचे गोंयचे प्रमुख म्हणून आमचे दयानंद बाब सोपटे हे ताचे गोंयचे प्रमुख आसात। त्याच्या नंतर आमचे ते कशे आसा आमचे डॉक्टर राजीव चंद्रशेखरजी जे आसात ते ताचे प्रमुख आसात। नंतर राजीव चंद्रशेखरजी 2-3दा येवन गेले कारण कशें आसता की सदोदीत आमचे लोकसभा प्रवास जो आसा ज्या मतदारसंघा भितर आमी हारिल्ले आसात कमी मतांनी ते मतदारसंघ जिखूं जाय त्यामुळे ते येतकच प्रत्येक वेळार आमी प्रेस कॉन्फरन्स समोर हाडटा अशें ना काही गोष्टी कारण आमी पब्लीक रॅली जी आसा ताचोच एक भाग आशिल्लो आमचे अमित भाई शाहजी जेन्ना गोंयांत आयिल्ले ती रॅली आमी खास करून लोकसभा निवडणुकीच्या निमित्तान दक्षिणेक लायिल्ली पण तातूंत आमी उत्तर गोंयचे लोकांनी कारण मोठो लिडर आमचो येता तेन्ना उत्तरेचे कांय लोक वचूं जाय आणि त्यामुळे बाकीचे जे नेते येवन वतात डॉक्टर राजीव चंद्रशेखरजी प्रत्येक वेळा त्या वेळार तांची पत्रकार परिशद किंवा आमी सकयल पर्यंत ते आमचे इंटरनल मिटिंग्स आसा आणि त्यामुळे आमी फुल्ली प्रिपेर्ड आसात दक्षिण गोवा आणि उत्तर गोवा जिखपाक। कर्नाटका भितर आमचे 8 प्रमुख पदाधिकारी गोंयच्यान आमचे थंय गेल्ले ताचे भितर आमचे नरेंद्र सावयकर हे मंगळूर सिटी भितर आशिल्ले सिद्धार्थ बाब कुंकळकर हे आमचे सिरसी मतदारसंघा भितर आशिल्ले उल्हास नायक तुयेकर हे भटकळ आशिल्ले सुभाष फळदेसाय हे येल्लापूर आशिल्ले विश्वजीत राणे हे हल्ल्याळ आशिल्ले कारवार मतदारसंघा भितर आमचे प्रेमेंद्र शेट आशिल्ले आणि दाजी साळकर हे कुमटा मतदारसंघ आणि मिसेस सुलक्षणा सावंत हे खानापूर मतदारसंघ त्यामुळे 8य आमच्या कार्यकर्त्यांनी बऱ्या तरेन प्रभारी म्हणून काम केलें। काम केल्यानंतर जिखप हारप हें नसता पण बेजिकली आमची सिस्टम आसा एखाद्या राज्या भितर निवडणूक जाता तेन्ना थंय वचून मदत करप आणि त्यामुळे हे पूर्णपणे 8य कार्यकर्ते 8य आमचे नेते हे त्या मतदारसंघा भितर सिन्सियरली काम केलें आणि बऱ्या तरेन काम केल्यामुळे आमकां दिल्लीच्यान सुद्दां सांगलें की सगळ्यांनी बरें काम केल्लें आसा आणि त्या संदर्भातले कर्नाटकाची निवडणुकीचो रिझल्टा संदर्भात आमचे मोविन बाब गुदिनोय तांच्यांनी एकूण त्या संदर्भातले कितल्या मतदारसंघात कितल्या मतांनी हारिल्ले आसा ताची डिटेल माहिती सगळ्या कार्यकर्त्यांनी दिली। बऱ्याचदा कशें आसता की
पर्सेंटेज ऑफ वोट जी आसा म्हणजे आमी जी गेल्या निवडणुकीक वोटींग पडिल्ली त्याच्यापेक्षा 15 lakhs मतां वाढली. पण बऱ्याच मतदारसंघ जे असतात कांय मतदारसंघात आम्ही हल्ल्याळ मतदारसंघ केवळ 2000 मतांनी हारले. आमचे चिकमंगळूर आम्ही 5000 मतांनी हारले. आणि त्यामुळे असे कितले तरी मतदारसंघ 80 मतदारसंघ की ते लेस दॅन 5000 अशा पद्धतीने आम्ही हारले.